हरसिता दैविक उतर तुझे ऐकोका शेता सर्गी जेवणान तुझ्या बागेता संतोष भरीत काळजा मंदिरान जमल्या गीता गावून तुका हरसिता दैविक उतर तुझे ऐकोका शेता सर्गी जेवणान तुझ्या बागेता खैसर दोगवात एक जण मेळता मुझे नावे मागणे करता आसतलो हांव तांचे मदत सोम्या तुवें आमकां सांगला तुझ्या उतरार पातयेवन आमी आयल्या तुझ्या नावान बापाक हरसिता संतोष भरीत काळजा मंदिरान जमल्या गीतां गावून तुका हरसिता दैविक उतर तुझे ऐकोका शेता सर्गी जेवणान तुझ्या बागेता जेवणार आसता मुंडो घेतलो बापा करता दिवून मोडलो तुझ्या मासान तो बदललो शिसांक तुझ्या वांटून दिलो उगडास काडून आज या जेवणाचो संभ्रमावो गोडमा वरतासो संतोष भरीत काळजा मंदिरान जमल्या गीतां गावून तुका हरसिता दैविक उतर तुझे ऐकोका शेता सर्गी जेवणान तुझ्या बागेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन शांती तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू दिसो आयसो संभ्रमासो धन्य देवाक हसून गावसो उपकार आटोवन अर्गां दिवसो मोगाचे न्हू पयल्यान पयले हांगासर जमलेल्या तुमकां सर्वांक आनी तुमचे आनी म्हजे नावी कोवेंता भितरल्या सर सांक्लाराच्या भयणीक फेस्तचे परबी आनी शुभाशय पाठयता सांक्लाराची परब आचरसूनच्या आयच्या ह्या बागी दिसा एका काळजाची आनी एका मनाची जावन आमी सर्वां एकुरिस्तीक मेजा बोवारी आमच्या मोगाळ बिस्पासवे संगाता जमल्या पवीस स्नान मारिफात पवीस सभेचे संदेश जाल्ल्या समेस्तांक बागिवनपणाच्या जिविताक आपोवणे लागता हे आपोवणे मोगान स्विकार करून जेजू क्रिस्तचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करून दुर्बळकाय मागणे ध्यान प्राचित आनी दंडवणेची जिणी जियेल्ली आसिसीची सांक्लारा पवीस सभेन एक परजडीत नेकेज जावन क्रिस्तचो उजवाड आज संवसारांक फाकोवन आसा मंथनाच्या कुटुंबान जल्मून संवसारी कुशळकायेक आनी दौलतेक पाट करून क्रिस्तच्या शेतान वावरचे खातीर आपणाकच समर्पिल्ली धैर्यादीक स्त्री ती जावन आसा पवित्र एवकरिस्तांत जोड घेतल्या बळान संवसारी सक्ते विरोध झुजोवन जैत आपणूंक तिका साध्य जालें तिच्या वत्या त्यागा आनी सॅक्रिफिसाचो फळ जावन संतीपणाचो कुंवर तिका फावो जालो वैमोगाचे न्हू आजून आसिसीचो सान फ्रांसीस आनी क्लाराच्या पावलांनी चलोवन क्रिस्तचो पाटलाव करची सान क्लाराची भयणी आपल्या मागण्या आनी निरंतर आराधना मारिफात संवसाराच्या विणवण्या खातीर मागोवन आसात प्रत्येक जावन हे कोवेंत आमच्या देशजिंतच एक मागण्याचे बळवंत केंद्र जावंक पावला गुपीत आनी चार वण्टी भितरल्या जिणे मुखान ह्यो धार्मीक भयण्यो आज सर्वांक मागण्याच्या बळान भरचे
वर ते मिसांव कर नासात. तांणी दिवच्या सेवे खातीर धन्य देवाक अर्गां पाटयत आसतना मुखल्या दिसांनी सोम्याचे मिसांव मुखारसून व्हरूंक देव तांकां कुरपेन बरो म्हूण मागया. आमी समेस्तांनी कोरोना खर्गाच्या ह्या कश्टाच्या काळार बरवसो सांडिनासतना पवित्र एवक्रिस्ता थंय आमची जिणी केंद्रीत करूंक गरजची ससाय आनी मजत ह्या एवक्रिस्ताच्या बलिदानांतावन जोडून घेवया. व्हडा मोगान ह्या मिसाक आमी आयल्या फेस्ताचो संभ्रम करूंक सांत क्लाराच्यान देवाची बेसांवांय जोडूंक आमच्यो गरजोय सांगूंक देखून पयल्यान ह्या पवित्र मिस्तेरांत भितर सरच्या खातीर आमकांच आमी तयार करया. पदकांचें बोगसणें मागया. आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सरपद वेता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा ओम सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र
एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, आम्हा गरिबांची दनग्रेस्त काय तूं भाग्यवान क्लाराचें काळीज दुर्बळकायेच्या मोगान तुवें भरलें. ह्या संवसारांत कुशे मनान गरीब जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी. आनी मरणा उपरांत तुका रूप बगून तुज्या गणीत दनग्रेस्तकायेन दादोशी जावंक खनवाळ्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. होसैया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्वर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलयतलो आनी तिका अरण्यांत व्हरतलो आनी मोवळायन तिचे कडेन उलयतलो. ती तरणाटी आसली तेन्ना, इजिप्तांतली ती भायर सरली तेन्ना जशी ती म्हाका आयकतली तशी आतां ती म्हाका आयकतली. हांव तुका ससनाक म्हजी पतीन करून घेतलो. प्रमाणीकपणान आनी न्यायनितीन, विश्वासी मोगान आनी काकुळतीन हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो. वय विश्वासीपणान हांव तुका म्हजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सुलोकानो ताका हरसिया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सर्वलोकांनो ताका हरसिया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सुलोकानो ताका हरसिया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सर्वलोकांनो ताका हरसिया. सर्वेस्पराक उल्हासन संतोषाने या. स्तुती करून गावया हालेलुया. कारण दिवची कडा हरसून नावाडा. जयकार गावया उल्हासूया सर्गीराया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सर्वलोकांनो ताका हरसिया. सरपोडो दिवावोचेर येवया आमी दिव्यांनी पोडो. शिळयो सविंदाचो ताच्या मोगाचो सुरो दिवन पोस करता दयिनांचो. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सर्वलोकांनो ताका हरसिया. पृथ्वीच्या राष्ट्रांनो देवा गीत गाया. तुम्ही सर्वलोकांनो ताका हरसिया. सांग फावलान कुरिंदरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप.
कित्याक अंतखरांतावन उसवाड जावं म्हणल्यार देवान जेसू क्रिस्ताच्या मुखामल परसलता देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उसवाड आमच्या काळजांनी फांकसो केला आनी असली उतरां वर्ती पदवी आमचे तावन न्ही बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वोवयता हर एक थरान आमी कश्टाताव तरी आमी कांगाळ जायना वाट कळनासतना अंतकरान सांपडटा तरी निराशेन बुडना आमी दगदणी भोगता तरी एकसुरें सांडून घाल्लें तसलें जावंक ना जायते फावटी आमी धर्नीक शेमटाता तरी मरना जेसूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वोवयता ह्या पासत आमी धैर्य सांडिना जरी आमचे भायलें सैम इल्लें इल्लें नास जावन येता तरी आमचें भितरलें सैम जिवान भरून भरून येता कित्याक आमचे वयर येतात ते आलवायेचे आनी तत्कालीक कश्ट दग्ध कसलीच सर नासलें अनंत सस्नीक महिमेक आमकां तयार करतात दोळ्यांक दिसतात त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मान दवरिना पूण अदृश्ट वस्तूंचेर आमकां दिश्ट पडटा ते तात्कालीक पूण दिश्ट पडना ते सदांकाल बाळटा तसलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. दिसो आयसो संतोषासो आमकां सर्वांक संभ्रमासो देवान केल्ल्या स्वरूपकाराक अर्गा होगळाप दिवचो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पद तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सामजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या सिसा लागे म्हळें हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे थंय आसून पळ दिनासलेलो हर एक पांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक पांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेणता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारपाक येदोळूस बेंडो नितळ केल्ल्या पांट्या बरें जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक पांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी पांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक
म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी खातन उडयताले आनी तो सुकोन वेतालो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे सीस म्हणून दाखोवन दिल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावो जाय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. जेजूचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. सांत फ्रांसीस आसिसीच्या मेटांनी सोलोन संपूर्ण दुबळिकायेक वेंगून दुबळिकायीच एक वर्तें भंडार म्हणून मानून घेवन जेजूक एकल्याक मात्र आपलो पती आनी आपली ग्रेस्तकाय म्हणून वळखून प्राजिताच्या आनी मागण्याच्या जिवितांत पवित्र सभेक नव्या जिवान भरिल्ल्या एका तरणाट्या चलयेची जिणी क्लाराची जिणी आज आमी नियाळते आसा. प्राजिता बरीत मागण्या मारिफात आसिसीचो गांव 2 फावटी दुस्मानाच्या हातांत तावन ताणें दाड घालतना तांचे तावन बाचाव केले म्हणून ही चरित्रां सांगता. मागण्याचें बोळ कितलें, पराजिताची सकत कितली आनी येवकरिस्तांतल्या जेजूची अजापां कितलीं तो कितें सकट करूंक शकता गे म्हणून क्लारा आमकां एक जिवी साक्ष. एक फावटी फ्रेडरीक दुसरो चक्रवर्ती ताणें धाडिल्ल्या ताच्या मित्र सैनांक तांणी पागोराबावरी दाड घालता आसतना जेवणासालांतल्या जनेलांतल्यान पवित्र सक्रामेंत उखोल धरून दुस्मानान पळापळ जेवचे बरी केल्ली व्हड पातयेणीची स्त्री क्लारा. दुसरे फावटी ताच्या किवर्त्या एका सैनान आसिसीच्या बोवारी वेडो घालून आपणा स्वाधीन करूंक पळयतल्या जनरल विताले हाणें प्रयत्न करतना भयणीच्या निरंतर मागण्याक लागून देवान त्या मागण्या फाळो दिवन वादाळ धाडून दुस्मानाक दुस्पटायिल्लें आनी एक घडीत. 4 वण्टी भितर म्हणून आमी वडलो शब्द आयकलो. ह्या 4 वण्टी भितर आशिल्ल्यांची काळजां सगळो संवसार आटापूंक शकतात आनी संवसाराच्या खंयच्याय कोणशांत देवाचें राज स्थापन करूंक शकतात म्हणलें ती आमकां दाखोवन दितात. देखून तांचें काळीज केवळ 4 वण्टी भितर सीमीत न्हय, तांचें काळीज संवसार आरावन धरचें आसलें म्हणलें क्लारान आमकां दाखोवन दिलां. जेजून आयच्या वांजेलांत ताचे कडेन एक कोटून रावल्यार आमी उरचें तसलें फळ दितलें हांव आनी ताचे तावन विंगड सरल्यार सुकोवन गेल्ल्या फांट्या बरी कातर्न उज्याक ग्रास जातलें हांव म्हणून सांगून दिल्लें आसा. जेजू कडेन एक कोटून रावचें म्हळ्यार संपूर्ण देवाकच आपणाचो करून घेवचें वा आपणाकच देवाच्या तबेन सोडून दिवचें. देवूच आपली ग्रेस्तकाय म्हूण समजल्ली क्लारा संपूर्ण देवाच्या उदारपणांतय पातयेल्ली कसलीच आस्तबदीक आपणाची जावन घेवची ना म्हणून निर्धार केल्लो सांत फ्रांसीस आसिसीन केल्ले बरीच आनी एका होकले बरी न्हेसोवन आपणाकच संपूर्ण देवाच्या हातांत तिणें सोडून दिल्लें. 17 वर्सां प्रायरस पापा इनोसेंट चवथ्यान तिणें बरयल्लें फ्रांसिसाच्या शिकवणेचेर आदारीत घटनावळ कॉन्स्टिट्यूशन ती मरच्या 2-3 दिसां पयलें मानून घेतलें
आनी आतां तांकां पोर क्लेर्स दुबली क्लारा वा क्लाराच्यो भयणी म्हणून आमी आपयता. दुबळो म्हणलो शब्द तांचें नांव जावंक पावलां. दुबळीकाय तांचो श्रंगार जाला आनी तें आमी जाणाव तांच्या जेवणांत, तांच्या न्हेसपांत, तांच्या जिवनांत. तांची ग्रेस्तकाय ह्या दुबळेकायेंत आटापून आसा म्हणून एक कितें आमी सांगता की ताच्या समा विरोध भास आसचे तसलें जिवन आमकां दिसता. ग्रेस्तकाय दुबळेकायेंत आसचे. द प्रिविलेज ऑफ पॉवर्टी, द प्रिविलेज ऑफ पॉवर्टी. सांग पावलून कोरिंतकारांक बरयल्लो आज आमी एक उल्लेख आयकलो. खरो परजळ मनशाच्या काळजांत फांगता खंय तावन गे म्हणून. बरीं उतरां आमी आयकलीं. जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार परजळटा तें देवाच्या महिमेचे वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी ताणें फांकासो केला. जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार परजळच्या देवाच्या वळखीचो परजळ तो आमच्याय मुखा मळार परजळ जे जाल्यार तो प्रकाश ताणें आमच्या काळजांत वतला. आनी कसो वतला सांग पावलू आमकां सांगता पवित्र आत्म्या मारिफात हो उजवाड ताणें आमच्या काळजांत वतला म्हणून. देखून ही ग्रेस्तकाय आमी मातयेच्या आयदानांनी ववयता. ही कूड म्हणलें तंबू हें बिडार थोड्याच काळाचें तें बेगीन मोडोवन वता, पडोवन वता. तरी ह्या अस्कत कूड म्हणल्या तंबांत देवाचें राज वस्ती करता, देवूच वस्ती करता. आनी देव वस्ती करूंक आश येता म्हणलें आमी समजून घेता. अदृश्य सोमी आमचे भितर दिसपट तें रावोंक आशेता आनी आमकां सर्गींच्या राजाक ताच्या घरा व्हरूंक निरंतर वावुरते आसा. सोम्याचो मोग आमी कसो करी जाय. ताणें आज आमकां वांजेलां सांगलां हांवें केल्ल्या बरी, तुज्या मायेन केल्ल्या बरी न्ही, तुज्या बापायन केल्ल्या बरी न्ही, तुज्या कुटुंबादारांनी भाव भयणी केल्ल्या बरी न्ही. तांचो मोग नितळ खंडीत जावन. पूण तो सोलो मोग देवाच्या राजाक पावना, तो उणें पडटा. जेजून सांगलां हांवें केल्ल्या बरी. आवय बापायचो मोग आमी सडावत आदर्श म्हणून लेखता जाल्यार सोमी आज आमकां आपलोच मोग ताच्या की वर्तो म्हणून दाखोवन दिता. आनी तो मोग ताणें निमाणी घडी पर्यंत अखेर पर्यंत तो करून दाखयलो मात्र न्ही, आपलो जिवूच दिवन ताणें आमचो मोग केला. असल्या मोगाची रूस साकल्ली क्लारा त्या मोगाक फाटीं मोग दिवंक कितें सकड करूंक जाता गी तें तेणें केल्लें आसा. प्रत्येक जावन कश्टांची जिणी ग्रेस्त कुटुंबांतले मंथनाच्या कुटुंबांतले जायपुरते आसचे काम करचें म्हूण गरज नासली. साकरां नौकरां आसलीं तरी पूण त्या कोवेंताक गेल्यार कळटा तिणें विसरलो जागो. तांच्या जेवणा सालांत बांक आसात, मेजां आसात, आनी कितें आसात. आनी तिणें बसचो जागो निमाणो. थंय तावन तिणें उठोवन केदाळे गुवयेत, कोणायची साकरी करियत, कोणायकी वचून भेटयत देखून तिणें निमाण्या जाग्यार बसचें आसलें. आमकां थंयसर आपोवन वेल्ल्या गायडान सांगलें क्लारा वळ्यांगा बसताली म्हणून. पांकाच्या अखेरीक बसचें आनी त्या निमाण्या जाग्यार बसून केदाळे उठोवंक मदल्यान कोणायकी दुसऱ्यांक उपाद्र जायनातल्या बरी तसल्या जाग्यार बसून मोदें भोवून हेरांची साकरी करची. हांतुळण मोवाळ न्ही, गट हांतुळणाचेर वा गट वस्तूचेर तिणें न्हिदोवन तसोय प्राजीत केलो म्हणून आमकां सांगतात. प्रामाणीक नितळ मोग सोम्याचो तो उबाळ मोग आमी बगी जाय. तिणें तिची आसली देणी तालेंतां पवित्र येवकरिस्तांतल्या सोम्या मारिफात सर परजेच्या गरजां खातीर वापरलीं आसात. आनी आज आमच्यो भयणी निरंतरी सक्रामेंता मुखार आराधन करतात जाल्यार जेजू ह्या सक्रामेंतांत रावून अजापां करता, बरें करता तें आमी जाणा आसा. आमची ग्रेस्तकाय देखून आमच्या दोळ्या मुखार आसा, आमच्या हातांत आसा, आमच्या तोंडांत आनी आमच्या काळजांत ही आमची ग्रेस्तकाय येवन रावता म्हणून आमी क्लारा मारिफात समजता. तशें जाल्ल्यान आमचें काळीज निरंतरी सोम्याच्या काळजा बरें जावंक साद आसा. आमी एक सवाल विचारी जाय, आमचें काळीज आमी संपूर्ण तरान सोम्याक दिलां गी म्हणून. आमच्यो राटावळी जायत्यो
आमच्यो आशा आकांक्षा साबार आनी आमच्यो वडण्यो निरंतरी वाडोनूच येवच्यो तसल्यो वडण्यो तशें जाल्ल्यान साबार पळोवन ह्यो सक्कड संगती आमचें काळीज सोरून व्हरतात, आमचो बरवसो भोंगोवन व्हरतात आनी आमी निराशेन भरता, बरवसो सांडटा, देदेस्प्रार जाता, दुबळिकाय आयली म्हणटा आसतना हातपाय कामतात. ह्या दिसांनी चड दीस वेतना आशिल्ले सक्कड होगडावची परिस्थिती, दुबळिकाय आनी दुबळिकाय वयर बऱ्या वयर बरकुटी अशें आसतना क्लारा आमकां ह्यो सलाय संदिग्ध परिस्थितींत सोम्याक वेंगून धरून आमी कशें जियेवियेत आनी आमचेकी चड दुर्बळे आशिल्ल्यांचो मोग करून तांच्या मोगा मारिफात तांच्या जिवितांत उणें आसलें भरती करून देवाचो मोग कसो दाखोवयेत की म्हणून आमकां समजयता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्लारा आजून आमकां एक चॅलेंज, एक पंत आव्हान आनी ती आमकां आज आमचें काळीज नितळ करूंक, देवाक संपूर्ण तरान दिवंक, दुर्बळांची सेवा करूंक, सगळ्या संवसारा खातीर निरंतरी मागणें करूंक, प्रत्येक जावन आमच्या गांवा पासत आमचो देश राख जाय. आमचो देश आतां स्वतंत्र म्हणून सांगतली आमी मस्तू संगतींनी स्वतंत्र होगडयलेल्या परिस्थितीक पावला. बियाचें वातावरण आराम जाला आनी अधिकारार आसले राजवट चलयतलेच मनशांक दुस्मान म्हणल्या बरी चलच्या तसल्या संदर्भार आज आमी परत परत माग जाय, सोम्या आमच्या गांवांत तुजें राज स्थापन कर. आनी येवकारिस्तांतलो जेजू खंडीत जावन आमकां कुमो करतलोच. क्लारान तें दाखोवन दिलां. आमचो गांव राखच्याक येवकारिस्तांतल्या जेजू कडेन आमी मागच्याक केदींच सरनाय. उबी रावया आनी आमची मागणी आतां सोम्या मुखार दवरया. मोगाळा बापा, पवीस सभेचो श्रेश्ठ गवळी पापा फ्रांसीस, सर बिस्पांनी, याजाकांनी आनी धर्मीक भावा भयणींनी तुजे कुशे प्रमाणे गवळीक मन्यारपण चलोवन तुज्या राजाची बरी खबर सर्वांक परगटूंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. तुमची जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. ओ तुजो कृपेचो शिवर आमच्या मोगाळ गवळी बाप आदीक मानादीक दोतोर पिटा पावल साल्दानाचेर, आमच्या दियेसिजीक आनी समाजीक तांणी दिवच्या निस्वार्थी सेवे खातीर आमी तुका अर्घ दिता आसतना तांचे मिसांव फळादीक करच्याक गरज आसची बोल भलायकी आनी विस्नार बेसांवां लाभय. तशेंच तुवें दिल्ले मिसांव खरेपणी जियोंक गरज आसची ससाय तांकां फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो तो अधिकार देशांत जियोवच्या हर एका व्यक्तीच्या बरेपणा खातीर म्हणलें ओळखूंक, तशेंच आमच्या क्रिस्तांव फुडाऱ्यांनी चडीत मापान क्रिस्ताची मावल्यां तांच्या बऱ्या वावरा मुखांत देशांत पासारूंक मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. निरंतर आराधन आनी दुर्बळकायेक वेंग मारून क्रिस्तचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करच्या दुर्बळ क्लॅराच्या भयणी पासत आमी मागता. आसिसीच्या सान फ्रांसीस आनी क्लेराची देख घेवन येवकारिस्ताच्या बळान मागणे, दुर्बळकाय आनी प्राजिताचे जिणयेद्वारी पवित्र सभेच्या बागेवंतपणा खातीर तांणी दिवची ती सेवा तूं मानून घे. आपले समर्पीत जिणयेन तिरासान सांबाळूंक आनी तुजे सुवार्थेचो प्रकाश सगळ्यान फांकोवंक मुखार सरिल्ल्या उर्बेस चलयांक तांच्या आपोवण्यांत तीर रावोवंक तांकां तुज्या सुबाम देण्यांनी बर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. कोरोना पिडेन तशेंच नाना रितीच्या प्राकृतीक अवघडांत बली जाल्ल्या आम्हा सर्वां पासत आनी प्रत्येक सावन फाटल्या दिसांनी पावसा निमती अवघडा जावन कश्टांच्या पासत आमी मागता. तांच्या कश्टा दुखींत तूं जा तांचो आदार. बऱ्या मनाच्या व्यक्तीद्वारी तांचे कश्ट तूं आळू कर आनी सर्वांक विघ्न अनवरांतले राखून व्हर म्हूण मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आयच्या ह्या बागी दिसा हांगासर जमलेल्या याजकांचेर, धार्मीक भावा भयणींचेर
आनी सर भक्तिकांचेर तुजे बेसांव घाल. आमा सुमेस्तांनी सांकल्या परी क्रिस्ताक आमच्या जिणेचे केंद्र कर. पवित्र एवकरिस्ताच्या प्रेरणान आमच्या आपोवण्याक सरी जावन बागेवनपणाचे वाटेन चलोवंक आनी अशें जिवान क्रिस्ताक सागसावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्यो गरजो सोम्याक सांगया. मोगाळा बापा, तुजे मुखार दवरली प्रार्थना आनी आमच्या काळजांत आसची हेर सकट तुका समर्पित हांव. जें कितें आमकां गरजेचें तें तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात लाभयक. तूं जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. हे बाबा उंडोवाय भेटयता ओडमोगा परता दी बदलून क्रिस्ताची कूड जावून दुर्बळे हे जिवी करदये बोवी कालती जाव दियादा पेल्याद करुदा गे बाबा उंडोवाय भेटयता ओडमोगान परता दी बदलून क्रिस्ताची कूड जावून देणीसर भेटयता तुजेर मात परवसता एकवटा जियेता सुवार्ता गाजयता. हे बाबा उंडोवाय भेटयता ओडमोगान परता दी बदलून क्रिस्ताची कूड जावून. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमच्या आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी त्या पयसुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बोवर्त्या देवा आमच्या बापा, भगवंत ओंकारी क्लाराच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी परजळटा. ती वळखून आमच्या सेवेचो वखणण्याचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी वंदवण्यांक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोशाच्या अत्रेक आनी बरोवन तुजी साकरी ध्यान मनी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण कालतिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकणटाव. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी
ह्याच जिवितान तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. नळबारांचो सर्वेच परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुटू परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा आमचे सोडोणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सश्णीक दान तो आमकां करूं. आनी असे देवाचे मागीर भोव भगेवन अवकार मरयेच्या तुज्या भगेवन दमदुतांच्या आनी वैभवी रस सक्सेंच्या आनी समेज भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी.
तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सांकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पाऊल सल्दान आमच्या गोळी बापाच्या संगाता वय सभेच्या सुमेश गवळे आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वारसुरे तुजे पयर सभेक बाबार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय कर. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींची आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसांत तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक ससनाक दादोशी जातले म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशान सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजोडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनभुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपूण लाभल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
मोच्या भावार्थाच्या पैना जामुजो व्होडादा जिविताच्या उंड्या तुये काळजान मोच्या भावार्थाच्या पैना जामुजो व्होडादा मुंडो तू सर्गीचो सासनीक जिविताचो तुका जो कोण सेवता मरण पर्यंत जिखता तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्या जिये तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्या जिये जिविताच्या उंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैना जामुजो व्होडादा सूर्यो तो दिसो अनकर पयस धांवडावसो तुजी वाट जो चलता सर्गी घरा पावता तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये तर जेजू सोम्या तूं ये काळजांत म्हज्या जिये जिविताच्या उंड्या तुये काळजांत म्हज्या भावार्थाच्या पैना जामुजो व्होडादा भावार्थाच्या पैना जामुजो व्होडादा प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुवें आज आमकां जेजूच्या कश्ट मरणाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो केलाय आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करून जेजूच्या जिवान आमकां भरल्याय. जेजूचें जिवीत दिसान दीस अदीक आमचे विनाशी कुडीन दिश्टीक पडच्याक भाग्यवंत क्लाराचे देखीन जेजूचें कश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याक सुलभ आमकां घटाय दी म्हण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोम्याचें नांव सदैव जावं. आतां आनी सदां सर्वदा. सोम्याचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आज हांगासर उंडो आंडोरला आसा. ह्या उंड्याचेर आशिर्वाद मागया. सबार दुबळ्यांक सांत क्लारान तांची बूक थांबयल्ली. तेचो उडास काडून ह्या उंड्याचेर आशिर्वाद मागून आमी वांटून घेवच्याक.
सरशक्तिवंत आनी पवित्र बापा, भाग्यवंत क्लाराच्या मजतीन ह्या उंड्याचेर आशिर्वाद घाल. हो उंडो स्विकार करून बरी जिणी जिवंक प्रयत्न करच्या सर्वांक कुडी आत्म्याची भलायकी आनी सर तरांच्या वायटांतावन अस्कतकायेतावन सुटका मेळोवन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. हांगासरच्या समेस्त भयणींक आनी तुमकां समेस्तांक, सर याजाक भावांक, सर सकडा भाग्यवंत क्लाराचे भागी फेस्त मागता. ही आमची भयण आमच्या मुखार गेल्ली, आमचे पासत विनंती करून दी आनी आमी समेचेर संपूर्ण विश्वास दवरून जियोंक आमचे पासत मागोवन दी म्हणून आमचें मागणें जावं. भगवान कुर्साचे कुर्वे आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.